भाग्यवान कुर्साचे करुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळच्या वेळार देवाक आज आमी अर्घ दिवया कित्याक आज आमी हातां घेतल्या सर कामाचेर सर्गेची आशिर्वादां आनी बेसांवां देवूं दी. कित्याक देव दयाळ आनी विस्वासी आनी काकूदार आपल्या भुरग्यांनी ताका उलो मारता आसतना हर एक दिसा तांच्या मागण्याक कान दितालो आमचो देव जावन आसा. त्या खातीर प्रत्येक तरान देवाचे उतार आज म्हणटा आमकां कीर्तनांत 50:9 वळी 9 साम चॅप्टर 59 वर्स 9 अशें म्हणटा. म्हजे गाटाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता कित्याक तूं देवा म्हजे कोटे. प्रत्येक तरान म्हज्या फाटल्यान म्हणा म्हजे गाटाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता कित्याक तूं देवा म्हजे कोटे. कित्याक तूं देवा म्हजे कोटे. सांगात म्हणया म्हजे गाटाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता कित्याक तूं देवा म्हजे कोटे. म्हजे गाटाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता कित्याक तूं देवा म्हजे कोटे. म्हजे गाटाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता कित्याक तूं देवा म्हजे कोटे. म्हजे गाटाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता कित्याक तूं देवा म्हजे कोटे. म्हजे गाटाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता कित्याक तूं देवा म्हजे कोटे. म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तर आज ह्या सकाळच्या वेळा आमकां उत म्हजे गाटाये आमची गाटाय आमचो सोमी आमची गटाय आमचो सर्गीचो बाप जावन आसा. आमची गटाय आमचो पवित्र आत्मो जावन आसा. आज प्रभू म्हजे गटे तुजेर म्हजी दिश्ट लायता. सकाळच्या वेळा आमची नदर त्या सोम्याचेर लावया. साम 34:5 म्हणटा की ताचेर नदर लायले वयजरा तुजे मुखां मळपड जळटाले. आमचे सकाळी आमच्या जिवितांत जेजू पयलो जागो दिवया. सर्गीच्या बापा पयलो जागो दिवया. खंडीत जावन सगळो दीस आमचो परजळून दी. आशिर्वादीत जावं दी. नाजाल्यार राती आमी सॅड जावन न्हिदता परतून आमी सॅड जावन उठ्ठा जावं फुरो राती खंतीन आमी न्हिदता परतून सकाळी उठ्ठा आनी खंतीन आमी उठचे न्ही. त्या खातीर आज सांगा उतार अपूर्व्यान म्हणटा की म्हजे गाटाये तुजेर म्हजी दिश्ट लायता. म्हजी गाटाय म्हजी सकत म्हजी बोळ म्हजो आदार सगळो म्हजो बाप जावन आसा. त्या खातीर कित्याक तुंच देवा म्हजे कोटे तुंच देवा म्हजो आसरो. आज बरें कळ म्हणा तेन्ना टायम मेळटा तेन्ना सगळो दिस म्हणा खंयचे
किर्तनांत 59 ओळी 9 किर्तनांत पण ल्हानशी उतार आमी शिकोवंक जाय. थोड्या फावटी आमी निरासन बसता, अस्कत काय बसता आनी त्या दाळा एक उतार आमकां जिवाळ करता. कित्याक ते उतार देवाचे. मनशांनी आमकां सकयल घालची उतरां उलयल्या जावं फ्रो. मनशांनी आमकां आज दुखेस्त जावची उतरां उलयल्या जावं फ्रो. मनशांनी आमकां केंडला जावं फ्रो. आमी पात्यल्ल्या मनशांनी आमचो हात सोडला जावं फ्रो. जिवितान ल्हान व्हड जायती घडिता दिसान दीस आमच्या जिवितान येवनूच आसा. कित्याक म्हळ्यार आमी ह्या संवसारांची येते आसा. संवसारांत वयर सकयल आसा, संवसारांत वायट आसा, संवसारांत दुरसोणी आसा, संवसारांत कावजिणी आसा, संवसारांत अस्कत काय आसा. जर तुज्या देवाचेर तूं पातयेणी दवरताय तुजो देव घटायचो देव जावन आसा. तुजो देव तुजो आसरो जावन आसा. तुजो देव तुजे खडाप जावन आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या सकाळची एक घडी आमचे दोळे धांपया. आमचे हात जाता जाल्यार उक्ते दवरया. देवा बापाक पुता पवित्र आत्म्या अर्घ्य दिवया. प्रत्येक तरान त्या बापान हो सकाळीचो वेळ आमकां दिला. सर्कांनी संवसार रचलो देव, तुका आनी म्हाका आवयच्या गर्भांतल्यान वळखोवचो देव, आमच्या सगळ्या समस्यांनी कश्ट जाणा देव आज तो आमच्या सांगात आसा. आनी म्हणटा पुता हांवें तुका पळयला, हांवें तुका पळयला. आज तूं भिया नाका, हांव तुका चलोवन व्हरता, हांव तुज्या आदाराक येता, हांव तुज्या सांगात येता. बापा तुज्या बुजवणेच्या बरवेशेच्या विस्वासी उतरा खातीर हांव काळजांत तुका अर्घ दिता, वाकणटा, दिन वाजता. मोगाचे न्हू एक वर्तेक उतार जावन आसा. किर्तनांत Psalm 119 वर्स 116 किर्तनांत 119 वडी 116 आमकां अशें म्हणटा की तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हाका सांबाळ, तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हाका सांबाळ आनी म्हज्या बरवेशान म्हाका निराशी जावंक दिवं नाका. आज म्हणा कित्याक म्हळ्यार तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हाका सांबाळ, म्हज्या बरवेशांत म्हाका निराशी जावंक दिवं नाका. हे दुसरे वर्ड्स आमकां म्हणटा की म्हज्या बरवेशान म्हाका निराशी जावंक दिवं नाका. तुजो बरवसो कसो आसा, कोणा तें आसा. पण एकडे अब्रामाचो बरवसो म्हज्या मोगाचे न्हू हांगा म्हणटा की उत्पत्ती पुस्तकांत 22 वळी 5 पळय. उत्पत्ती पुस्तकांत 22 वळी 5 आमकां बो अपुर्वान म्हणटा की तेन्ना अब्राहमान आपल्या साकराक सांगलें गाडवा सांगात तुमी हांगाच रावा, हांव आनी म्हजो पूत मुखार वचून स्तुती करता आनी उपरांत तुमचेशी पाटी येता. जेन्ना अब्राहमाक देव म्हणटा की तुजो एकलोच पूत उतार प्राय जाल्लो इसाक ताका बली दी म्हणटा आसतना अब्राहम पाटी मुखार पळोना आनी ज्या दोंगरार सांगलें त्या दोंगरार आपल्या पुताक घेवन वता. बलये सांगता कितें जाय आसा सगळें घेवन वता. तेन्ना साकराक दोंगराच्या सकयलच दवरता आनी म्हणटा की अपुर्वेन पळय अब्रामाचो बरवसो पळय. अब्राहम म्हणटा की जेनेसीस चॅप्टर 22 वर्स 5 उत्पत्ती पुस्तकांत 22 वळी 5 म्हणटा की तेद्वा अब्राहमान आपल्या साकराक सांगलें गाडवा सांगता तुमी हांगा रावा, हांव आनी म्हजो पूत मुखार वचून स्तुती करता. कित्याक अब्राहमाक म्हणलें की तुज्या पुता बली भेटय आनी पूत पाटी येवचेर ना. कित्याक अब्राहमान बली भेटोवंक थंयच म्हज्या हांगा अब्राहम म्हणटा सकयलच म्हणटा की पळय आनी हांव आनी म्हजो पूत मुखार वचून स्तुती करता आनी उपरांत तुमचेशी पाटी येता. उपरांत हांव आनी म्हजो पूत तुमचेशी पाटी येता. तो अब्राहमाचो बरवसो जावन आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू 22 वळी 11 आनी 12 एकडे वाचचे आमी 11 and 12 जेनेसीस चॅप्टर 22 वर्स 11 and 12 एकडे वाचया. तेन्ना सर्वेस्पराच्या दुतान सर्गार्थान उलो मारून म्हळें सर्वेस्पराच्या दुतान जेन्ना इसाकाक बली भेटयतना सर्गार्थान दुतान उलो मारून म्हणलें अब्राहम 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 अब्राहम. ताणें जाप दिली आपले हांव हांगा आसा. दुतान म्हळें भुरग्याचेर हात उखल नाका आनी ताका कांयच वायट करिनाका. कित्याक तूं देवाक मानवालय म्हण आतां कळीत आसा. कित्याक म्हळ्यार आपल्या स्वंत पुताक सयत तूं बली भेटोवंक पाटी सरोंक न्हय. तसलो तुजो भावार्थ, तसलो तुजो विस्वास. मोगाचे न्हू आज किर्तनकारां आमकां म्हणटा की बाबा तुवें बसयल्लें त्या प्रमाणे म्हाका सांबाळ आनी म्हज्या बरवेशांत
निराशी जावंक दिवं नाका. अब्रामाचो भावार्थ देवा थंय थीर आसलो. अब्रामान सगळे उत्तर 100 वर्सां प्रायाचे भुरगो दिल्यार त्या भुरग्याक देवाक दिवंक तो फाटी सरोंक ना. आमच्या जिवितान म्हज्या मगचे न्हू देवा थंय आमकां कितलो भरवंसो आसा. आयच्या तारीखेर आज आमी देवाक कितलो वेळ दिता. देवा थंय कितलो होंदवून आसा. आमी देवा थंय कितले आमी एक जावन आसा. हांवें पोर म्हणलें श्रद्धक मेशक अबेदेनेगो तांच्या जिवितान पळया उज्याचे ते नदर लावना, रायेचे ते नदर लावना, रसल्या देवाचे ताणें नदर लायली. उज्यान घाला जळोन लसून वता आसलें कित्याक तसलो उजो मुखार आसलो मोगाचे न्हू. आमच्या जिवितान कश्ट दिसान दीस मुखार आसा. दुरसोणी हिरा राय नांव पाड करचे नाका जाल्ली गडिता दिसान दीस आमच्या मदें येते आसात. जावं फुरो आमी अन्याय करिना जाल्यार आमचेर अपराध म्हणटाली जायते आसा. जावं फुरो जाल्यार म्हज्या मोगाचे न्हू तातूंतल्यान तुका रसलो, तुका जाणवाय दिल्लो, तुका गिन्यान दिल्लो, तुजो मोग केल्लो, तुजें नांव हाताच्या तळटार कांतयल्लो. हर एक दिसा पुता हांव तुज्या सांगाता आसा. तूं गाबर नाका, भिया नाका. तुज्या हर पिडेच्या वेळार, तुज्या समस्येच्या वेळार, तुज्या कश्टाच्या वेळार हांव तुजो आदार जावन रावता म्हणलो देव हमेशा तुज्या सांगाता आसा. तर म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमी कोणाचेर भरवंसो दवरूंक जाय. अब्राहमान संपूर्ण भरवंसो देवाचेर दवरलो. श्रद्धक मेशक अबेदेनेगोन संपूर्ण भरवंसो देवाचेर दवरलो. उज्यान कांयच करूंक जावना. हांगा बली भेटोवंक आयिल्ल्या अब्राहमाच्या पुताक आनी अब्राहमाक देवान निवारले. परतून साकरा लागीं सुरक्षीत वचून साकरांतून घरा म्हणचे पावूंक देवान तांकां आदार दिलो. आज म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या सकाळच्या वेळार आमी निराश जाला जावं फुरो परतून तुमी सुटसुटीत जाया. कित्याक म्हळ्यार आमी हर एक दिसा परजळीत जाल्ली जावंक जाय. कित्याक म्हळ्यार आमी उसवाडाची भुरगीं जावंक जाय. जो आपण शुभवार्तांत 28:12 म्हणटा की एकलोसो तो जेजू जावन आसा उसवाड ह्या संवसाराक आयला. त्या ताची पाटलावदोर जावन आसली आमी सदांच उसवाडांत जियोंक जाय. आज आमी मागया एक दीस आयच्या दिसा आमचें जिवीत सोम्याच्या हातांत समर्पीत करया. सोम्या आज अब्राहमा बरी तुजेर भरोसो दवरून म्हाका करपाला पळय. आयिल्ले समस्ये आज समस्या फॉलो केल्ले वय जाल्यार ते समस्या तुजे जैत व्हरतले. समस्येचे पाटलावदोर जायनाकात. आमी निजा देवाच्या त्या सर्वंदर जेजूचे पाटलावदोर जावया. कित्याक तेन्ना आमकां जैत मेळटा. जेजून ह्या संवसाराच्या सर्सकतेचे जैत वेला. त्या खातीर आमी जैते वंताची पाटलावदारां जावंक जाय. एक घडी आमचे दोळे धांपया आनी प्रत्येक त्या गायनान देवाक अर्घ दिता आसतना अब्राहमा बरीचो भावार्थ तो देव आज आमकां फाव करूं दी. श्रद्धक मेशक अबेदेनेगो बरीचो भावार्थ तो सडवंदर जेजू आज आमकां फाव करून दी. तो पवित्रात्मो आज आमचो दीस चलोवन मुखार व्हरून दी. सगळ्या वायटांतून आमकां सुटका आनी सरवण मेळून दी. आमेन. ह्या गायनान भाग घेत आसतना हांगा आसली 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूं म्हाका जाय. हालेलुया. जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूं म्हाका जाय. जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूं म्हाका जाय. जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूं म्हाका जाय. अर्घां तुका स्तुती तुका, अर्घां तुका स्तुती तुका, अर्घां तुका स्तुती तुका,
हालेलुया जेजू तू म्हजो देव, जेजू तू म्हजो जीव, जेजू तू म्हजो देव, जेजू तू म्हजो जीव. हालेलुया जेजू तू म्हजो देव, जेजू तू म्हजो जीव. अर्गां तुका स्तुती तुका, अर्गां तुका स्तुती तुका, अर्गां तुका स्तुती तुका, अर्गां तुका स्तुती तुका. Good day to all my brothers and sisters in Jesus Christ. Many years back, I was suffering from vaginal infection and the doctors couldn't find the real cause of it. So my sister suggested to surrender this problem of mine to our Lord Jesus and ask Brother Prakash to pray for me. Within few days, I found relief and was healed in the name of Jesus. I am so thankful and grateful to Brother Prakash and his team for their prayers. And I thank my Lord and give glory to him at all times, for he had pity on his poor daughter and relieved her from all her ailments. He has forgiven a repentant heart and soothed a sorrowful soul. All glory and praise to you, our Lord Jesus Christ. हालेलुया. म्हजें नांव मारिया कोसेसा. हांव गोंयचें. हांव चेडा फुड्यान 6 म्हयन्यां लागून लंडन येयल्लें. हांवें म्हाका थोंडी जाता आनी म्हज्या हड्ड्यान दुखता म्हूण हांवें अशें वॉयस मेसेज धाडली. म्हाका ब्रदरान वॉयस मेसेजीचेर मागणें धाडलें आनी तें हांव बरे भाशेन आयकोंक रावलें आनी म्हजें बरी जाली, दुखताली ती. तशें म्हजें चेडवाक एडमिशन मेळनासलें, ताका एडमिशन मेळोन कॉलेजीक वचोंक लागलें. तशें म्हजी दुसरी जावाय, म्हजी सून आनी म्हजी धूव उलयनासलेलीं. हांवें वॉयस मेसेज धाडली उलयनाय म्हूण. ती आपूण मागणें करून म्हाका प्रे दिलो. ते प्रेयान तीं आतां दोगांनी बरे भाशेन उलयताय. देवान येदो व्हडलो उपकार केल्ल्या खातीर दोनीय देवाक आर्गां दिता आनी म्हज्या ब्रादराक आनी तेजे टिमीक सदां तेजे पासत मागता आनी तेंचे देवान आशिर्वाद घालूंक आनी देवाचें उतर आमकां जायतें शिकयलां. आमी देवा फुड्यांत नासलीं पूण देवाच्या उतरांत आमकां ब्रादराचे टॉक दिवन आमकां जायतें देवाच्या फुड्यांत पावल्यान म्हूण हांव देवा दोनयाक आर्गां दिता. आकाणी तुका दुनिया सुमिया तुका दिनवासनी तुका. थँक्यू जेजू. हालेलुया जेजू. हालेलुया जेजू. ते बरें करूं. प्रत्येक तर बसून आम्ही जण ऐकले उसारया आणि परत्यात 2 टेस्टिमनी आम्ही ऐकूया. Psalm chapter 86 verse 5. सोम्या तूं दयाळ आनी भोगसूंक तयार, तुका उलो मारतल्यांचेर अपरिमीत तुजो मोग. Psalm chapter 116 verse 5. सर्वेस्पोर दयाळ आनी नितीवंत, आमचो देव काकुळदार. सिराक chapter 2 verse 11. कित्याक सर्वेस्पोर दयाळ आनी काकुळदार, तो पातकां बक्षिता आनी कश्टांच्या दिसांनी निवारता. Psalm chapter 103 verse 13. जसो बापय आपल्या भुरग्यांची दया करता, तसो सर्वेस्पोर आपणाक भियेतल्यांची दया करता. सिराक chapter 2 verse 7. सर्वेस्पोराक भियेतल्यांनो, ताचे काकुळतीचेर भरवसो दवरा. तुमी पोडाना जावच्याक वांगटी वाट धरी नाकात. त्या लॉर्ड म्हज्या भावाची साक्ष दिवंक आशेता. म्हजो भाव दुयेंतांत काम करन आसा. ताका सकाळीं
कामाक बैसत आसतना ताका कठीण हात दुखले निद्रण जालें ताका काळ जालें म्हणून गोत्तुना तशें तो ताका तक्षण ताच्या धन्यान हॉस्पिटलाक आपणयलें त्या हॉस्पिटलान तेणें फार्मासीर ग्लुकोज दिलो ग्लुकोजान ती ताका उणें जावना हार्ट दूख तो भियोन कणगो नासलो तशें गांवांक आमकां खबर दिली सक्करांक तशें सक्कर आमची आमी फुल्ल कांगाळ जाले मस्त बेजार जाले काले आमकां दिक नातले बरी जाले आमच्या मतीर म्हजो भाव एक पोटी बरो जावन दी म्हणून सडनली आमी आमकां एकच आनी चिंतलें ब्रदराक एक आमी मागणें बरोवन घालें त्या टिमांत सक्कर मागोवन म्हजो भाव बरो जातलो म्हणून जेजू ताका बरो करतलो म्हणून तशेंच देवा आमी ब्रदर प्रकाशाक मागणें बरोवन घालें तांणी देवाचें उतर दिलें ह्या देवाच्या उतरांत एकाच दीस ताका डिस्चार्ज जालें सांजेर तशें 2 दीस 3 दीस दूख येयलेली आसली मागीर कंप्लीट ताका आतां 3 म्हयने जाले 3 म्हयने कंप्लीट ताका दूख रावल्या येदे व्हडले आजाप घडल्याक अर्गां दिता जेजूक तशेंच आमच्या बाबाक मागल्याक ब्रदर प्रकाशाक तांच्या टिमांक तशेंच पाद्र्यापांक सिस्टरांक देव बरें करून आनी मुखारी आमचे येदे व्हडले आजाप घडल्याक थँक्स जीसस। हांव सोनिया कुवेतावन म्हाका देवान केल्ल्या सर उपकारां खातीर अर्गां दिता। म्हाका सुमार तेंमतावन रातीची न्हीद पडनातली रात म्हणटना बेन दिसतालें तशेंच बंद जाग्यार फ्लायटार वेतना सफोकेशन जातलें डॉक्टरा लागीं गेल्या तवळ म्हाका एन्झायटी डिसऑर्डर आनी क्लॅस्ट्रोफोबिया म्हणून वखद स्टार्ट केल्लें। हांव डिवायन मर्सीचे आराधनान सदांच भाग घेतां। लास्ट इयर ब्रदर प्रकाश कुवेट आयिल्ल्या वेळार हांवें रिट्रीट अटेंड केल्ली आनी मस्त वर्ड ऑफ गॉड बरोवन दवरून तें हांव रिपीट करन आसली। देवान म्हाका आतां ह्या पिडेतावन गूण केला आनी हांव आतां टॅबलेट्स काण घेना। म्हाका आतां रातीची बरी न्हीद पडटा आनी म्हजी बेळी पयस जालां। देवाक जावं होगलाप आनी महिमा। तशेंच आमी सर्व खातीर मागच्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देवाची विस्तार आशिर्वादां मागता। थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस, लव यू जीसस, एडोर यू जीसस, हालेलुया। एकडे आमचे दोळे धांपया आमच्या मोगाच्यान मागया आमी बापा तूं विस्वासी तूं दयाळ तूं काकुदा जावन आसाय बापा हर एक दिसा तुज्या भुरग्यांची तूं नदर लावन आसाय। आब्रामाक थोड्या वेळाक तपासणी केल्यार परतून वर्त्या मोगान तुवें ताका आरोवन धरलाय बापा हर एक दिसा ल्हान व्हड तपासणी आमी जिवितांत तूं केल्यार वर्त्या मोगान तूं आमकां आरोवन धरते आसाय बापा। आयचो दीस चलयता आसतना आमकां तुजो आदार जाय बापा। बापा आयचे दिसा आब्राम बरेचो भावार्थ म्हाका दी श्रद्धेक मेशक अबेदनेगो बरेचो भावार्थ आज आमकां दी बापा। तुज्या भुरग्यांनी सदांच तुजे नदर लावन जिव कृपा लाय बापा। अस्कत काही सांपड नासतना अस्कत कांयचो पाटलाव दर जायनासतना रसल्या देवा तुजो पाटलाव दर जावंक आज आमकां आदार दी बोळ दी मागया आमी मागाळा बापा। आज आमी मागता बापा प्रत्येक तरान आमच्या कितल्याय लोकांनी माग म्हणला बापा। बापा आज मागता कोणाकी आयसीयूंत आसात वेंटिलेटर आसा मरणाचे तणीर आसात बापा तांचेर नदर लाय काकूत कर बापा। बापा आज कितली बाबणी बऱ्या कामां वचून आसा जावं फ्रो इंटरव्यूक जावं फ्रो भायल्या गांवक वते आसात बापा तांचो फुडार नंदन कर बापा। आमच्या तरणाट्यांक उदार गते पावय आमच्या तरणाटे चंचल मत परतून घट कर बापा। आमची तरणाटे कितले फुडें हालोवन आसात बापा तांची अस्कत काय तूं तांच्या सांगात राव घटाय दी बोळ दी आदार दी बापा। आज मागता तुज्या भुरग्यांची नदर लाय तुज्या भुरग्यांची बिरमत पा पिडेंत आसल्या कश्टान आसल्या दुकान आसल्या आज कोण हाता घालची कामां तूं पोंता पळय बापा सगळ्या अनवरांतून आमकां राखून व्हर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता आमेन। प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचनो आमी अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणे मार्चाच्या 10 तारखेर आयतारा डे 2 दुसरो आनी अखेरेचो कन्वेन्शनाचो दीस जावन आसा सेंट एंथनीज चर्च कॅम्पस बेळगांव सकाळी 9:30 वरांतावन संजे 6:30 वरांपर्यंत आसतले। विशेष मागणे सगळ्या भुरग्यांक आनी तरणाट्यां खातीर आसतले। येया आनी जेजूची दैवीक सकत अनुभव करया। मार्चच्या 12, 13 आनी 14 तारखेर मार्च 12, 13 and 14 मंगळारा बुधवारा आनी ब्रेस्तारा ट्यूसडे वेनसडे एंड थर्सडे विशेष लेंटेन कन्वेन्शन सेंट पायस 10 चर्च
मुलुंड वेस्ट ह्या सुवातेर सांजे 6 वरांतावन 9 वरां पर्यंत आसतले. अर्घ वाखाणी, शिकोण, मिसाचे बलिदान आनी पवित्र साक्रामेंताचे आराधन आसतले. सांगा एकामेका आनी येया व्हडा संख्यान. तशेंच मार्चच्या 15 तारखेतावन 17 तारखे पर्यंत मार्च 15 to March 17 सॅटर्डे अँड संडे शुक्रार, सोनवार आनी आयतार आ लेडी ऑफ साल्वेशन चर्च दादर ह्या सुवातेर सांजे 7 वरांतावन 9:30 वरां पर्यंत रितीर आसतले. ह्या 3 दिसाच्या रितीरेक तुमकां सर्वांक एक वत्तायचे आपणे जावन आसा. मार्चच्या 14 तारखेर ब्रेस्तारा थर्सडे चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट ह्या सुवातेर विशेष थर्सडे सर्वीस आसतले. 6:30 वरांतावन 7 वरां मीस, 7 वरांतावन 9:15 मुशेर अर्घ वाखाणी, शिकोण आनी येवकरिस्तीक आराधन सगळ्या गरजेवंतां खातीर आनी पिडेस्तां खातीर आसतले. फादर प्रवीण मोंटेरो ह्या सुवातेर हजर आसतले. सांगा एकामेका आनी येया व्हडा संख्यान ह्या ब्रेस्तारा. मार्चच्या 15 आनी 16 तारखेर मार्च 15 अँड 16 शुक्रार आनी सोनवार सॅटर्डे अँड संडे ज्ञान आश्रम अंधेरी ईस्ट ह्या सुवातेर सकाळी 9 वरांतावन सांजे 4 वरां पर्यंत रितीर आसतले. येया व्हडा संख्यान आनी जेजूची दैवीक सकत अनुभव करया. मार्चच्या 16 तारखेर मार्च 16 शुक्रारा सेंट ट्रिजास चर्च बँड्रा वेस्ट ह्या सुवातेर नायट विजील 7 वरांतावन मिडनायट 12 वरां पर्यंत आसतले. एकामेका सांगा आनी सोम्या सांगाता एक रात खर्च करूंक व्हडा संख्यान येया. 7 सोनवारा 7 सॅटर्डेज आमी नायट विजील चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट ह्या सुवातेर दवरला. मार्चच्या 17 तारखेर मार्च 17 7 सोनवारा 7 सॅटर्डेज आमी नायट विजील चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट ह्या सुवातेर दवरून आसात. मार्चच्या 16 तारखेर सॅटर्डे सोनवारा जावन आसा 7वें सोनवाराचे नायट विजील राती 11 वरांतावन सकाळी 5 वरां पर्यंत 4 वरांतावन 5 वरां मीस आसतले. ह्या नायट विजीलाक तुमकां सर्वांक एक वत्तायचे आपणे जावन आसा. येया आनी सोम्या सांगाता आमी एक रात खर्च करया. ह्या करेस्मान जावची सर मांडवळे खातीर सांगाता मेळोन आमी मागया. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकोवया. प्रेज द लॉर्ड. हांव कुडियेळटावन म्हज्या भयणीची साक्ष दिवंक आशेता. साक्ष दिवंक गलाय केल्ल्याक पश्चाताप भोगता. म्हज्या भयणीक आदल्या वर्सा मार्च म्हयन्याच्या 26 तारखेर लिजाचें घर सोडून दिवंक आसलें. सुमार म्हयन्यातावन घर सोदून समाकट्ट मेळूंकच ना. एकच ना एका रितीचे प्रॉब्लेम आसले. त्या वरवीं हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन केल्लें. तांणी म्हाका देवाचें उतर दिलें. हांव तें सदां वचून आसली. ताका ल्हानशें घर एक उण्या रेटीक घर ताका मेळ्ळां. आतां तांणी आसात. इतले व्हड उपकार केल्ल्या डिवायन मर्सी टिमाक आनी ब्रदर प्रकाशाक आमचे खातीर मागिल्ल्याक देव बरें करूं म्हणटा. हालेलुया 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव हिल्डा बॉम्बेंतल्यान म्हजी साक्ष दिवंक आशेता. आज म्हाका 3 वरांचें म्हज्या ब्रेस्टान लेफ्ट सायडीक खूब दुखोंक लागलें. जेजू कडेन मागलें बरें कर म्हणून. बरें जाल्यार साक्ष दिता म्हणून. जेजून म्हाका आपूण बरें केलें. मागणें जाताच म्हणजे कंप्लीट दूख बरी जाली. देवाक हांव अर्गां दिता. थँक्यू जेजूस. प्रेज यू जेजूस. हालेलुया हालेलुया. Hello, Brother Prakash. Thank you for your prayers and blessing, because of which I was healed. My cyst that was there in my right ovary has gone. Praise the Lord. Thank you for your prayers. हांव बॉम्बेंतल्यान उलयतां. हांवें म्हज्या धुवेक बरी सैरीक मेळोवंक ब्रदर प्रकाशाक देवा लागीं मागोवंक विनंती केल्ली. ताणें म्हाका देवाचें उतर दिलें. आमी सदांच देवा लागीं मागून आसल्यो. आमी चिंतल्या वरवीं बरी सैरीक फावो जाले.
त्याच प्रमाणे फेब्रुवारी महिन्यात बऱ्या तरेन काजारी जाले. दुसरी साक्ष जावन आसा म्हज्या पुताक बरें काम मेळचे खातीर ब्रदर प्रकाशा लागीं मागोवंक विनंती केल्ली. ताणें म्हाका देवाचें उतर दिलें. आमी सदांच देवा लागीं मागून आसल्यां ताका बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत काम पावो जालें. देवाक जावं आर्गां. हालेलुया हालेलुया. ब्रदर प्रकाश आनी ताज्या पांगडाक तशेंच याजक बापांक देव बरें करूं. तशेंच आमच्या मागण्यांत सदांच आमी तांचो तुमचे पासून मागतले.